नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि हांव दिनेश नायक. आयज आमी अशा एका मनशाची मुलाखत घेवन येयल्ले आसात ज्या मनशाक शिरोड्या गांवांत जायते लोक वळखतात. जायते लोक वळखतात अशें ना, जायते लोक मानपी बी आसा. अशा पद्दतीचो जयदीप जयकृष्ण शिरोडकर, जेणे जी शिरोड्या वाठारांतली जी आसा ही जायती कामां, जेन्ना तो आपूण झेडपी जालो त्या वेळाचेर जायती कामां कंप्लीट केली. मागीर जायत्यो पावर तेच्या अगेन्स्ट वावुरल्यो की तेणें कामां करची न्हू म्हणून अश्यो जायत्यो घडामोडी घडल्या. तेजेरूच आमी आयज चर्चा करतले. ते म्हटल्यार फोंड्या आपले शिरोड्या वाठारांत कितें डेव्हलपमेंट जालां, कितें डेव्हलपमेंट जावपाचो आसा आनी फुडले फ्युचर शिरोडेचे कितें ते. जयदीप बाब नमस्कार. म्हाका एक सांग, सध्या जर आमी ओवरऑल जर आमी शिरोडेचो मतदारसंघ जर पळयलो आसत जाल्यार आतां 5 ते 6 दिसांचेर जे आसा, 6 म्हयन्याचेर आतां इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा. बरोबर. आतां खंय तरी ज्यो आसा ह्यो हालचाली जाता. प्रत्येक जाण आपूण हालचाली करतात. ह्यो हालचाली कित्याक करच्यो पडटा आनी आयज मेरेनचो तुमचो जो डेव्हलपमेंट जो आसा हो थोडक्या भितर आमकां सांगचो. म्हणजे शिरोडा मतदारसंघात आतां पळयत जर जायत जाल्यार डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत जर म्हणपाक वचत जाल्यार खूब कमी प्रमाणात, शुन्य. हांव म्हणन की शुन्य. हय. अनेक गोष्टी आसा. लोकांक अजुनूय उदकाचो जो प्रॉब्लेम आसा तो अजून सुटावो जालो ना. रस्त्याची जर दशा जर पळयत जाल्यार फाटींच तुवेंच एक म्हजी बायट घेतलेली बरोबर. आनी तेन्ना हांवें एक नजरे मुखार हाडलेलें. शिरोडा बाजारांत जो रस्तो एकदम खराब जाल्लो, आनी तो रस्तो मागीर तो रोखडोच रस्तो केलो. मागीर रोखडोच दुसऱ्या दिसाच्यान मागीर ताका हॉटमिक्स केल्यान तो रस्तो केला. तसो जर पळोवपाक जाल्यार शिरोड्या आज कितलींशींच वर्सां जालीं. शिरोडा ते पंचवाडी पर्यंत जो रस्तो आसा तेचें रुंदीकरण रखडलां, बट थंय ते रस्त्याचे हॉटमिक्स जावन त्या लोकांक खंय तरी ते जे त्रास जाता त्या त्रासा पासून सुटावो दिवपाची गरज आशिल्ली. तशें अंतर्गत रस्ते जर पळोवपाक वचत शिरोड्या खंयच्या वाठारांत चल, आतां खंय तरी इलेक्शन लागीं पावलां म्हणूनच खंय तरी ताका पॅच वर्किंग जावं हें चालू आसा. पण थंय आज हॉटमिक्स करून त्या रस्त्याचे एक कायमचें रिलॅक्सेशन जें आसा तें शिरोडेच्या जनतेक दिवपाची गरज आसा. ह्या आमी जर पळयलें आसत जाल्यार ज्या पद्दतीन बाकीच्या मतदारसंघांनी जो आसूं, मागीर मडकय आसूं, पिरवळ आसूं, सो ह्या मतदारसंघांनी आमी जर पळयलें आसत जाल्यार गांवांनी चड लोक रावतात आनी गांवांनी तांकां साधन सुविधा जायत्यो मेळना रस्त्याच्या बाबतींत. हय. बाकी सगळें उदक हें तें तांकां कुळागरां असल्या कारणान ती बांयचें सुद्दां उदक काडून ती बरोबर. आपले चलयतात. बरोबर. सो हेजो पेस तरी ती खंयच्याच मिनिस्टराचेर जावं आमदाराचेर घालिना आपल्या. ना. बरोबर. हय. सो ह्यो साधन सुविधा जर पळयल्यो आसत, आमी ताजें उदाहरण घेवया. पयरच्यान म्हाका दिसता शिरोड्या थंय एक काम चालू आसा. उडेन म्हणटा. हय. काल आमी एक म्हाका दिसता ब्रेकिंगूय बीन केल्ली आसा तेजेर उजवाड घालपा खातीर. सो त्या गांवच्या लोक जे आसात, गांवचे लोक ते स्वता संघटीत जावन काम करता. संघटीत जाल्या सगळे जाण आनी ते सिमेंट, मागीर एकल्यान कोणे तरी रेंव हाडल्या, कोणे कितें तरी खडी हाडल्या, अशें करून सगळ्यांनी एक करून तो लास्टाक रस्तो करचो पडलो. हय. हेजो अर्थ आमदार आसून फायदो कितें तर? हय, हीच गोश्ट सांगता. हे लोकांनी जर करचें पडटा आसत जाल्यार आमदारूच त्या मतदारसंघाक नाका. आमदाराची गरज कित्याक? खंय तरी आमदार कमी पडटा. बरें, हे लोक आमदारा कडेन वचूना अशें ना. बरें, हे लोक त्या वाठारांत किंवा त्या वार्डान जे उडेन जो वाडो आसा त्या वाड्यार तो आमदार थंय वचूना अशेंय केन्ना येना. कितें? ना, हांवें आयकलां त्या बाबतींत आमदाराचें शिरोडा मतदारसंघाचेर लक्षच ना अशें जालें ना. हय. म्हणजे हांवें आयकलां त्या हितून की आमदाराक तेंच्यांनी कळयल्लेय बी आसा ह्या रस्त्याच्या बाबतींत. हय. सीएमाकूय कळयल्लें आसा. बरोबर. सो कित्या खातीर अशे बारीक लोकां कडेन कित्याक खेळप चालू आसा हे? एक म्हणजे म्हजे वतल्यान म्हणजे काम करपाची पद्दत. हय. राजकीय दृश्ट्या आतां सुभाष शिरोडकर आतां कितलीशीं वर्सां जालीं, म्हणजे जवळ 4 डिकेड्स जाले म्हणजे सुभाष शिरोडकर शिरोड्यान आमदार म्हणून आसा. पण डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत अशें बारीक बारीक ज्यो म्हणजे मूलभूत गरजो ज्यो आसा लोकांच्यो त्यो पूर्ण जाल्ल्यो ना. आतां उदकाचो सुद्दां प्रॉब्लेम अजुनूय त्या वाठारांत टँकरीन उदक वता. कितें ही गरज कित्याक? आज स्वता सुभाष शिरोडकर आज WRD जे मिनिस्टर आसा, पण ज्या जाग्यार खरोखर कामां करपाक जाय आशिल्लीं WRDची सुद्दां ते कामां जाल्ली दिश्टी पडना. आनी ज्या जाग्यार केल्यात ते लोकांच्या उपयोगाक खंयच ना अशा जाग्यांनी तांणी WRDचें काम केल्लें आसा. बरोबर. सो खंय तरी सरकार जे प्रशासन आसा हे तुमच्या आमदाराचें आयकना.
सो आमी फाटल्या दिसांनी जो बेतोडेचो रोड आमी पळयतात हम्म, कितले फावट तरी आमी न्यूज केली बरोबर. कोणूच तेजेर लक्ष घालिना बरोबर बरोबर कितें ते बाबडे बेतोडचे लोक बाबडे जायते लोक आसा हे रस्त्यार येता आनी बाबडे ते बोवाळ मारता लोक तांकां पिशेय लास्टाक म्हणपाक लागले बरोबर कारण पिशे लास्टाक तांकां म्हणचेच पडटले कित्या खातीर कारण ते येवन बाबडे आपल्या हक्का खातीर झगडटा जाल्यार तेंचो रस्तो जायना पंचायत तेंचेर लक्ष दिना सादें सादें हांव म्हाजेंच उदाहरण दिता 5 वर्सां जिल्हा परिशद मेंबर म्हणून हांव म्हजी जबाबदारी हय. आशिल्ली अपक्ष म्हणून हांव निवडून आयलो शिरोडा मतदारसंघांतल्यान भारतीय जनता पक्षाचोच कॅन्डिडेट वडिलो आनी हांव निवडून आयिल्लो सादारण 4165 मतां म्हाका त्या वेळार म्हाका मेळिल्ली मेळिल्ली. हय सो लोकांनी म्हाजेर विश्वास दवरलेलो त्या टायमार की जयदीप शिरोडकार जिल्हा परिशद मेंबर म्हणून निवडून येतलो आनी कितें तरी करून दाखयतलो हे लोकांनी विश्वास दवरलेलो आनी तो हांवें खंय तरी सार्थ करून दाखयलो जवळ जवळ 38 कामां डेव्हलपमेंटल वर्क्स हांवें शिरोडा मतदारसंघात केल्या म्हणजे ही एक म्हणजे बारीकसाण दवरून केल्या आनी दुसरी म्हणजे म्हजे कडेन लोक येताले ही कामां करपाक अपक्ष आसून सुद्दां अपक्ष ही असून कामां सुद्दां करूं येता हय अपक्ष असून सुद्दां हें केलें आनी कामां वेवस्थीत ते कामाचे वचून सुद्दां कोणाकय विचारल्यार जाता हांव म्हाजी मोठपण सांगना पूण शिरोडा मतदारसंघा भितर कोणाकय विचार जयदीप शिरोडकराची कामां म्हणजे कितें कामां केल्लीं आनी खरोखर ती म्हणजे गरजेची आशिल्ली काय कितें एक जाग्यार म्हणजे चड न्ही 300 मिटराचोच रस्तो आशिल्लो आतां आमचेच वाड्यार कितलींच वर्सां जालीं जावं नाशिल्लें आनी थंय घरां आसा ती अशी इंटिरियर पांय वाटेन वचचें पडटालें कोणी मेलो जर जायत न्ही उबारून हाडपाक आनी हें करपाक नाका जातालें आनी म्हत्वाचें म्हणजे थंय त्या वाठारांत म्हणजे तेच एकाच घरांतले 2 फ्रिडम फायटर ते घरान आशिल्ले पण आतां दोगोय हयात ना पण तो रस्तो हांवें केला जिल्हा परिशदेंतल्यान ही जी बारीकसाण जी आसा म्हणजे कोणाक खरोखर हें जाता आतां तशें आनी एक हें आसा शिरोड्या मतदारसंघान आमच्या आनंदवाडी म्हणटा थंय भितर ते याद जायना म्हाका नांव ते अजून पण म्हणजे धनगर वस्ती आसा मागीर एसटी समाजाची हें आसा कितें अजून पर्यंत थंय रस्तो ना रस्तो आसा पूण तेका डांबरीकरण केल्लें ना म्हणजे तुमी भोंवतना कोणी मेलो गेलोय जाल्यार तुमी वचून ते पळयतात पूण तो रस्त्याचेर मातशें लक्ष घालून त्या रस्त्याक खंय तरी डांबरीकरण करपाची गरज आशिल्ली आनी ह्यो सादी गजाल ही कारण तुज्या बॉल्सांतले काय पयशे तो आतां वतात म्हणटात तो धवन म्हणटात धवन्ना म्हणटात ते धवन्ना म्हणटा थंय सांगता पळय ते गवळ्याची एक 4-5 घरां आसा एसटी समाजाची 2-3 घरां आसा पण त्या लोकांक आतां तेंची भुरगीं शिकपाक वता हें वतात तांकां अक्षरशः ते रेब्यांतल्यान पावसान रेब्यांतल्यान वचचें पडटा ना ह्या टोटल विशयाचेर आमी तुमचे कडेन उलयतले बीन कित्याक उलयतले कारण आमची एक टीम जी आसा ही 2-4 मतदारसंघांनी कितें कितें कामां जाल्यां कितें कितें कामां करपाचीं आसात तो मागीर पिरवळ आसूं तो मागीर मडकय आसूं बरोबर. अशें शिरोड्या आसूं जायत्या मतदारसंघांनी आमची टीम काम करतात हय. आनी इलेक्शनाच्या वेळार आमी तुमच्या असल्या मनशांक हांगासर हाडून जाल्यार ही कामां कित्याक जावना हेचेर सविस्तर रितीन आमी विचारतले बी आनी उलयतलेय बी आमी हय. कारण त्या लोकांच्यो आमी समस्या आयकोन घेवपाक वयता थंय बरोबर. त्या लोकांच्यो आमी तोंडांसून ज्यो उलयतात ते आमी तुमकां दाखयतले सत्य परिस्थिती बरोबर सो अश्यो जायत्यो गजाली आमी पळयल्ल्यो आसात जेन्ना आमकां जेन्ना रिपोर्ट येता हांगा जेन्ना ऑफिसान तेन्ना सो आतां खंय तरी तुमचीच मिस्टेक आसा अशें तुमकां दिसना मिस्टेक म्हणजे खंयची बाजू म्हणजे तुमी परत परत बाबा त्याच आमदाराक तुमी निवडून दिवप ना एक कशें आसा तेच आमदारां निवडून घेवप ही चूक जनतेची पण तशें पळोवपाक वचत जाल्यार फाटलेच जर आमी जर फाटले इलेक्शनात जर हें पळोवपाक वचत म्हणजे सुभाष शिरोडकराच्या विरोधान जे कोण रावतात ते सक्षम अशे लोकांक दिसना म्हणजे कॅपेबल अशें दिसना म्हणून आनी ताका लागून मत विभागणी जाता आतां फॉर एग्जाम्पल म्हादेवनायकान आपल्या हातूंतल्यान डेव्हलपमेंट त्या टायमार भयंकर केल्लो आमदार म्हणिना पयर सुद्दां हांव जेन्ना पंचवाडी गेल्लो तेन्ना म्हादेव नायकाचें नांव ते लोक घेतात बरोबर इवन कामाची धमक आशिल्ली कॅथलीक लोक ते सो म्हाजेच फ्रेंड आनी ते वाटेन भोंवतालो हांव भोंवता आसतना ते लोक सांगता की म्हादेव नायकान जो डेव्हलपमेंट केला हो कोणाकूच शक्य जालो ना आनी फुडें म्हाका दिसता म्हणटा ते शक्य जावचोय ना म्हाजें म्हादेव नायका कडेन चड रिलेशनूय ना आनी चड उलोवपूय ना सो पूण अशा पद्दतीचें सिच्युएशन आसा लोकांचें एक सांगता डेव्हलपमेंट केलो खरो पण म्हादेव नायकाच्यो अनेक चुको आसा आनी त्या चुकांक लागून फाटल्यान उरला किंवा त्या चुकांक लागून म्हादेव नायकाक ते स्विकारपाक तयार ना जनता शिरोडा मतदारसंघातली आतां कशें आसा शिरोड्याक नवो चेहरो जाय हें सगळेच म्हणटात आनी स्पश्ट सांगपाचें म्हणजे आतां 27 जे इलेक्शन आसा ते इलेक्शनाक हांव स्वता म्हजी तयारी करतां कारण जनतेक हांवें
जशें म्हणजे जिल्हा परिशद मेंबर म्हणून हांवें जें काम करून दाखयल्यां तशींच कामां म्हाका खंय तरी परत एसेंब्लीन वचून हेच्या पेक्षा बरी आनी चड कामां करपाची म्हजी इच्छा आसा आनी तेका लागून हांव आतां जनतेच्या संपर्कान आसा. ओके. सो खंय तरी ही जनता तुमकां निवडून दितली अशें दिसता. 100% म्हाका गॅरंटी आसा. ओके. कारण म्हजे जर तशें तर दिलो आसत म्हजे जाल्यार म्हाका तशें दिसता शिरोळ्या मतदारसंघात खंय तरी इतिहास घडटलो आनी हय. इतिहास इतल्याच खातीर म्हणटा आमी की लोकांक खबर आसा डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें, तो डेव्हलपमेंट जाला काय ना. जाला जाल्यार लोक तुका निवडून दिवचे ना, हय. जर जावना जाल्यार ना हांवें म्हजें हें केलां. म्हाका एक सांगपाचें म्हणजे स्वता जेन्ना हांव हें करता म्हणजे जिल्हा परिशद मेंबर आशिल्लो, हय. सेकंड टर्म जो आशिल्लो म्हजो म्हणजे जेन्ना 2020 तेन्ना जाणून बुजून तो सीट एसटी केलो. कित्याक म्हजे पयलीं 10 ते 15 ह्या सालांक हो सीट जो आशिल्लो आमच्या शिरोडेचो तो एसटी समाजा खातीर रिजर्व आशिल्लो. त्याच्या नंतर 15 ते 20 जेन्ना हांव निवडून आयलो तेन्ना जनरल आशिल्लो. परत तेणें 20 ते 25 हो सुभाष शिरोडकरान फोर्सिबली हें केलां कारण हांव फुडें सरतां. आनी सुभाष शिरोडकराक पुरेपूर खबर आसा की जयदीप शिरोडकरा कडेन धमक आसा मुखार सरून काम करपाची आनी डॅमेजींग फॅक्टर हो जयदीप शिरोडकर. इतर कोणाकच बरोबर. सुभाष शिरोडकराक इतर कोणाचो भंय ना. हें स्पश्टपणे आज तुज्या चॅनलाचेर सांगता हांव. तुमी ह्या निवडणुकीक उबे रावतले. 100% कोणाची तिकेट बी तशें कितें आसा? अजून तेचेर हांव मागीर उलयतलों. तिकेट हय. खंयचे पार्टीची जावं कितें अपक्ष सुद्दां जाल्यार तुमी रावतले. हय. सो म्हणजे खंय तरी म्हाका दिसता जायते पक्ष आसतले, आरजी पक्ष आसतलो, गोवा फॉरवर्ड आसतलो, हेंका जर खरो डेव्हलपमेंट जाय आसत जाल्यार सगळ्यांनी म्हाका दिसता एक जावन जर काम केलें आसत आनी एकूच आमचो कोण तरी बाबा व्यक्ती जर जयदीप जाल्यार जयदीप. ना जाल्यार- हें हय. म्हाजे तूतल्यान अशे खुबशे लोक म्हणटात की 1 बाय 1 इलेक्शन जाल्यार जायत न्ही जाल्यार सुभाष शिरोडकर डिफीट. चुकीची समज. हय. कारण जो मनीस म्हणजे हांव म्हजेंच एक उदाहरण दिता. जेन्ना हांव अपक्ष रावल्लो आनी म्हाज्या विरोधान कोण आशिल्लो? नागू कवळेकर म्हणून कॅन्डिडेट आशिल्लो, भारतीय जनता पक्षाचो आशिल्लो. तेन्ना महादेव नायक हे स्वता इंडस्ट्री आनी हेचे मिनिस्टर आशिल्ले, कॉपरेटीव मिनिस्टर. पण त्या टायमार हांवें स्वता बीजेपीची मतां काडली. म्हजी वैयक्तीक मतां आशिल्ली बीजेपीची काडली. त्या भायर सुभाष शिरोडकरान कॅन्डिडेट दवरलेलो अवधूत नायक म्हणून. ताची सुभाष शिरोडकराची मतां हांवें हें केली. म्हणजे एक सरळ सांगपाचें म्हणजे डॅमेजींग फॅक्टर जो सुभाष शिरोडकराक आसा तो डॅमेजींग फॅक्टर जो बीजेपीक आसा तो जयदीप शिरोडकर आसा. ओके. सो ह्यो गजाली जाल्यो तुमच्या मतदारसंघातल्यो. आता तुमच्या मतदारसंघात एमजीपीचे जे लिडर म्हणटा आमी आनी प्रेसिडेंट आसात ते खंय तरी शिरोड्यानूय ऑफिस घालपाचें खंय तरी तांकां स्वप्न पडलां, फोंड्या घालतले खंय ते थंय घालतले खंय हय. तरी. सो ह्या गजाली कडेन कशें पळयता? फक्त 6 म्हयने ते 7 म्हयने इलेक्शनाक उरल्यात. कशें पळयता हें चित्र? खरें तशें पळोवपाक वचत जाल्यार मोगो पक्षाचें ऑफिस पयलीं शिरोड्यान आशिल्लें. हय. म्हणजे जेन्ना दिपक ढवळीकर रावल्ले तेन्ना तेच्या नंतर संकेत नायकाक तिकेट दिली तेन्ना सुद्दां ऑफिस आशिल्लें. पूण कालांतरान तेणें बंद केलें कित्याक तें खबर ना. पण म्हज्या हेच्या प्रमाणे तुमकां कार्य करपाचेंच आशिल्लें मोगो पक्षाक जाल्यार तें ऑफिस चालूच दवरपाक जाय आशिल्लें. आतां इलेक्शना कडेन खंय तरी तें ऑफिस घालप हांव चुकीची न्ही. पळय लोकशायेन खंयी तुमी पेडणे घाला, काणकोण घाला, तुमी खंयी घालात. कित्याक तातूंत भितर हें दुमत ना. खंय घालात काय तातूंत हें ना. पण इलेक्शना कडेनच कित्याक? आनी म्हाजो एक हें आसा की खंय तरी मोगो पक्ष आनी भारतीय जनता पक्ष हेतून भितर खंय तरी मातशें हें जावपाक खंय तरी कितें तरी भितरल्या भितर खंय तरी पेट्टा. युती खंय तरी म्हाका युती दिसता खंय ही तरी उरची ना. म्हज्या हेचे प्रमाणे युती जावची ना. कितलेंय जरी जालें जाल्यार युती जावची ना. कारण ताका लागून मोगो पक्षा शिरोडेचेर लक्ष आसा, फोंड्या मतदारसंघाचेरय लक्ष आसा. मडकय तर ते आसातच. पिरवळ्यान तर दीपक ढवळीकर हे पिरवळ्यान आमदार आसा आनी ते आमदार जावन गेल्या. आतां एसटी जर जालें जाल्यार दीपक ढवळीकर रावतले खंय? आनी दामू नायकान म्हणजे भारतीय जनता पक्षाचे जे अध्यक्ष आसा तेंच्यांनी सरळ सांगलां आमचे सीट ज्या जाग्यार निवडून आयल्यात थंय आमी ते सीट कोणाक सोडचे ना. थंय ते कॉम्प्रोमायज करचे ना. म्हणजे खंय तरी फोंड्या हो बीजेपीच कडेन उरलो कारण बीजेपीचो आमदार आशिल्लो. शिरोड्या बीजेपीचो Yes, आमदार आसा, हय. पिरवान बीजेपीचो आमदार आसा. बरोबर. कितें म्हणजे तुका तिनूय हे सीट दामू दवरतलो म्हणटा बीजेपी कडेन शक्य जातली. आतां कशें आसा कांय गोश्टी ते सेंट्रल कारण गव्हर्नमेंट तो दीपक ढवळीकर फक्त प्रेसिडेंट म्हणून काय रावचो ना. ना. कितें तांचे एक ताका आमदार जावपूच जाय. अजून पर्यंत तांचे कडेन उर्बा आसा. तांकां रावपाची उमेद आसा. खंय तरी ते आपले हेका लागून ते रावतलेच न्ही. कितें आपले रावतलेच.
तेणे एक आमदार म्हणून ते सत्ता पळयल्या तांकां परत आमदार जायन दिसता म्हणून ते खंय तरी आपण उडी मारपाक सोदतलेच न्ही, खंय तरी रावपाची त्याची इच्छा आणि आसतली. शिरोड्या खंय तरी ते अवघ्या मतांनी पडलेले आसात. हय, बरोबर. ते वेळार कशें आशिल्लें, त्या वेळार आमी संघटीतपणान काम केल्लें. सुभाष शिरोडकराक निवडून हाडपा खातीर, भारतीय जनता पक्षाचो कॅन्डिडेट निवडून हाडपा खातीर आमी संघटीतपणे काम केल्लें. गोविंद गावडे आशिल्ले बरोबर, कितें इतर सगळे आमदार मंत्री जे आशिल्ले त्या वेळार दीपक पावसकर आशिल्लो, बाबू आजगांवकर आशिल्लो, अशे लोह मामलेदार आशिल्ले. लव मामलेदार आशिल्ले, अशे सगळे आनी सगळे समाजाचे आमदार मंत्री आशिल्ले जे भारतीय जनता पक्षाचे, ताणें सुभाष शिरोडकरा खातीर निवडून हाडपा खातीर अहोरात्र काम केलां. तुमकां दिसना की त्या वेळार तर अभय प्रभू नावाचो एक बरो कॅन्डिडेट थंय आशिल्लो. हं. अभय प्रभू जर थंय रावला आसत हं. जाल्यार तेन्ना सुभाष शिरोडकराक डिफीट केल्लो काय ना? ना, ते शक्य जावचें नाशिल्लें. हं. कारण कशें आसा, अभय प्रभून जी मतां घेतलेलीं, स्पश्टपणे सांगता तुका, हय. अभय प्रभून जी मतां घेतलेलीं ती हांवें जी मतां घेतलेलीं किंवा म्हजे कार्यकर्ते आशिल्ले तेच कार्यकर्ते अभय प्रभू कडेन गेले. हय. लक्षांत घे. आनी हांवें 4165 मतां घेतलेलीं तेन्ना आनी अभय प्रभू 5815. बरोबर. कितें म्हणजे मोगो पक्षाचें तिकीट दिवन सुद्दां तो सिंबल आसून सुद्दां अभया कडेन तें जमलें ना त्या टायमार. आनी स्पश्टपणे एक सांगता, दीपक ढवळीकर, सुदीन ढवळीकर किंवा मोगो पक्षाचो एक चूक, कारण ताणें म्हाका प्रॉमीस केल्लें की शिवराम मतदारसंघात 2017 तुमकां तिकीट दिता. हांवें खुबश्यो गोश्टी त्या वेळार तांकां करून दाखयल्ल्यो. म्हजे कामाची पद्दत कशी आसा तेवूय तांकां खबर आशिल्लें, पार्टीक खबर आशिल्लें, मोगो पक्षाक खबर आशिल्ली, सुदीन भाईक आनी दीपक भाईकूय खबर आशिल्लें. पण खबर ना कित्याक लागून म्हाका डावल्लो केलो. एमजीपीची तिकेट दित जाल्यार तुमी उबे रावतले एमजीपीची तिकेट घेवन? ते पार्टीचेर आसा. आनी कारण कशें आसा, मोगो पक्षाक तशें पळोवपाक राजकीय भवितव्य आसा. कारण म्हाका दिसता तुमचे जे डॅडी जे आसा, हय, बाबा जयकृष्ण शिरोडकर, जयकृष्ण शिरोडकर जे आसा, हे बीन म्हाका दिसता एमजी पक्षाचेरूच मोगो निवडून पक्षांतल्यान आयिल्ले. 2 वेळा म्हणजे 72 हय. इलेक्शन आनी हय. 76 इलेक्शन हय. अशे 2 वेळा निवडून आयिल्ले. सो खंय तरी म्हाका दिसता ही परंपरा जर मोगो पक्षान जर तुमकां तिकेट दिली आसत जाल्यार ही परंपरा म्हाका दिसता फुडें चालू उरतली. डेफिनेटली हांव करून दाखोवंक शकता 100% आनी निवडून येतलो 100%. आनी मोगो पक्षाक जर तिकीट जर मेळत न्ही, शिरोडेचो लोक पयलीं खूश जातलो शिरोडा मतदारसंघातलो. कारण लोक म्हाका खंय तरी आमदार जाल्लो पळोवपाक सोदतात. कारण हांवें तशी कामां केल्या, तसो म्हजो संपर्क आनी आसा. दीपक रावलो जाल्यार? तर पळय म्हजें इलेक्शन लडोवपाचें हें सामकें नक्की आसा. हय. आतां तुजो प्रश्न तूं कसो आसा रावतलो. की म्हाका तिकीट मेळ्ळें जाल्यार हांव डेफिनेटली, ऑफकोर्स रावतलो. तशें म्हजे कडेन इतर पार्टी संपर्कान आसा. हांवें कोणाकच प्रॉमीस करूं ना. ओके. हांवें जें कितें डिसिजन आसा तें लास्ट 1-2 म्हयन्या भितर घेतलो म्हणून सांगलां. कारण म्हजें काम हांव इंडिव्हिज्युअली करता. कारण म्हाका लोकांले खंय तरी एक हें जाय, कितें कानोसो जाय बाबा. खूब जाणां कशें आसा काँग्रेसींतल्यान रावपाक जाय, खूब जाणांक आम आदमी म्हणटा, बऱ्याचशा लोकांक जाय की हांव मोगो पक्षांतल्यान रावलो जाय, अशें आसा. पण हांव इलेक्शन लडयतलें शुअर. बरोबर. मे बी कशें आसा, तुजो प्रश्नाचें उत्तर हांव दुसऱ्या हितूंतल्यान दिता. फाल्यां सकाळ दीपक ढवळीकर जर आयले आनी सुभाष शिरोडकर आसा, हांव म्हजे खंयच्या दुसऱ्या पार्टींतल्यान रावतलो किंवा पक्ष रावतलो, हें म्हाजें सामकें फायनल आसा. ओके. आमी फोंडेच्यान उलोवपा खातीर वेंकटेश नायक दादा हांकांय बी आयज हांगा हय, इन्वायट ते केल्लें. कांय सो म्हाका दिसता तो कित्याक येवना खबर ना, फोनूय ताणें रिसीव करूंक ना. पूण फाटले फावटी ताणें सांगलेलें आमकां की आपूण फुडें इलेक्शनाक उबो रावतलो. दुसरी गजाल म्हटल्यार बीजेपी कडेन आपणें जायतीं कामां दिल्लीं आसा ती आपूण कंप्लीट करतलो आपल्या हेजेर. सो ते आमी ताका जायते प्रश्न विचारपाचे आशिल्ले. पूण त्या खातीर ते येवंक ना काय कित्याक तें आमकां खबर ना. बरोबर. कितें तो तांकां वैयक्तीक खबर आसतलो. हय. पूण जर तो येयलो आसत जाल्यार आमी ताका विचारतलेच. बरोबर. सो कारण अजून मेरेन आयडी हॉस्पिटल तशेंच आसा. दादा म्हणटा की आपल्यान ते व्हरोन दिल्ले आसा आनी ते रोखडेच आनी काम करतलो. मुख्यमंत्र्यान सरळ सांगलां की हय. फोंड्या आमदार ना म्हणून विचारला मुख्यमंत्र्याक, तर ताणें सांगलां आपूण आसा. आपूण आसा म्हणून. आज खरें मुख्यमंत्र्यान जातीन लक्ष घालून काम करपाक जाय आशिल्लें. दुसरी गजाल म्हटल्यार फोंडेचो विशय येयला म्हणून तुमच्या सांगता हांव की तो म्हटल्यारूच फोंड्यान मुख्यमंत्री म्हणटा आपूण पळयता, लक्ष घालता. बरोबर. गोविंद गावडे म्हणटा की कारण आपलो गुरू तो कोण, रवी नायक आपलो गुरू आशिल्लो. बरोबर. सो त्या खातीर आपणान पयलीं तांकां हेल्प केल्लो आसा आनी हेज्या मुखारूय बी आपूण निस्वार्थपणान तांकां कोण जे आपल्या कडेन तांकां हेल्प करतलो. आतां सुदीन ढवळीकराचो स्टेटमेंट आसा कितें की जायते लोक आपल्या कडेन जायनी घेवपाक येता. कितें जायते लोक सांगता आपल्याक की फोंड्या निवडणुकी उबो राव. हें पसता. म्हाज्या हातूंतल्यान तरी ना. आनी फोंड्या सारकिल्ल्याक जर पयलें आसत जाल्यार आमी पळयता सातत्यान अपूर्व ढवळी काम करता, मागीर रितेश काम करता. सगळ्यान पयलीं मोगो पक्षाचे अध्यक्ष आसा दीपक ढवळीकर, हांच्यांनी जेन्ना रवी नायक जेन्ना ह्या संवसारांतल्यान गेले तेन्ना सांगलें ताणें की रवी नायकाच्या चल्याक
दोगा पैकी एक भुरग्याक हें दिवची तिकीट दिवची हय. भारतीय जनता पक्षान तशी दिली बी. हय. आणि अशें आसतना परत आतां रवी नाईक हयात ना आणि इलेक्शन खंय तरी पोस्टपोन कॅन्सल जालें कोर्टांतल्यान. तर अशा वेळार खंय तरी परत तांणी हांगा रावचे पेक्षा आपण स्वता सपोर्ट करता अशें म्हणपाक जाय आशिल्लें अशें म्हजें मत, वैयक्तीक मत, म्हणजे वैयक्तीक मत. कारण रवी नायकाक ती खरी श्रद्धांजली आसतली जर ताका आपल्या रितेशाक जर हें केलें जालें अशें आसा. आणि सुदीन ढवळीकरांचे जे स्टेटमेंट आसा खंय तरी पार्टी भितर खंय तरी तांचे भितर पोफसां आसतलें किंवा खंय तरी सीट शेअरिंगा लागून कितें तरी हें आसतलें. म्हणजे पार्टीचेर दबाव वाडपाक अशें स्टेटमेंट करूं शकतात सुदीन ढवळीकर आसूं किंवा दीपक ढवळीकर. म्हणजे खंय तरी ते अमके सीट आमकां दिवचे हय. अशें कितें तरी आणि म्हाका ते दिसता नॅचरल दबाव आसतलो. हें कशें आसा शेवटी दबाव तंत्र खंय तरी वापरल्या शिवाय राजकारण जायतय ना. तशें बीजेपी कडेन भरपूर दबाव तंत्र आसा. त्यांचे कडेन तशें आसा. बीजेपीचे फुडल्यान सगळें म्हणजे फुडल्यान फाटल्यान हय. खंयच्यान तांकां खंयची यंत्रणा वापरपाची आनी कशें हय. कोणाक चिड्डोवपाचें जावं कितें करपाचें ती यंत्रणा 100% बीजेपी आसा. ओके. सो ह्यो जायत्यो गजाली हांवें मारल्यो. हय. कितें सो लास्ट फायनली तुमी सांगता की तुमी निवडणुकीक उबे रावतले 100%. 100%. कारण आतां लोकांचीच मागणी आसा न्ही. लोकांचीच मागणी आसा आणि सुभाष शिरोडकराक डॅमेजिंग फॅक्टर म्हणटा जयदीप शिरोडकर आणि डिफीट केलो जाल्यार जयदीप शिरोडकरानच. कारण म्हजे कडेन एक कुवत आसा, राजकीय कुवत आसा. ती म्हणजे कशी भारतीय जनता पक्षाची मतां म्हजे कडेन ओडून घेवपाची. खुद्द सुभाष शिरोडकरची इंडिव्हिज्युअल मतां आसा ती सुद्दां म्हजे कडेन ओडून घेवपाची. सुभाषान भले कितले प्रयत्न करूं उबो रावूं किंवा फाल्यां सकाळी चलयेक सुद्दां जर तिकीट दिली कांयच फरक पडना म्हाका. कारण तितलो सक्षम आसा. कारण तितले म्हजे कडेन जनते कडेन संपर्क आसा. काँग्रेसीच्या लोकां कडेन संपर्क आसा तशें भारतीय जनता पक्षाच्या लोकां कडेन संपर्क आसा. आणि तुमी थंय रावल्या कारणान जायत्या लोकांक तें कसल्याय पद्दतीन हेल्प जावं. हय. तो म्हाका दिसता हेल्प तुमचो चालू हय आसा. हय. आणि प्रत्यक्षान लोकांच्या संपर्कान आसा. ओके. कितें म्हणजे अशें की हांव आतां झेडपी ना म्हणून खंय तरी म्हणजे सामकोच कुशीक रावलो जावं हें केलां म्हणजे काम चालूच आसा. फोंडेचे वारे कशे पळयता लागीं मतदारसंघ? फोंडेचे वारे आतां कशें आसा युती जाली तर वेगळें आसतलें. हय. युती जाली नाल्यार वेगळें राजकारण जातलें. सगळें मोगो भाजपा युतीचेर डिपेंड आसा. पयर हांवें सुद्दां पयर फेसबुकाचेर पोस्ट केला मोगो भाजपाच्या युतीच्या हेच्या संदर्भात. कारण युती जर जाली जाल्यार वेगळें राजकारण जातलें मोगो भाजपाचें आनी युती जाली ना जर जायत जाल्यार आतां काँग्रेस किंवा आम आदमी किंवा इतर पार्टीचे त्या युतीच्या हांव उलयना. कारण सदांच तांचे कशें आसता युती जाता जाता म्हणटा आनी लास्ट तांची इलेक्शना टायमार तांची युती जायना. सो खंय तरी भंडारी समाजाक खूश करपा खातीर फोंड्याची तिकेट जी आसा ही रितेशाक दितले काय? आतां कशें आसा ते रितेशान एकदां तिकेट ताका दिली सो ते इलेक्शन कॅन्सल जालें. ना आणि कशें आसा सातत्य कामाचें सातत्य जाय. आतां रितेशान एक कामां म्हणजे ताका तिकेट दिल्ली इलेक्शन कॅन्सल जाली ही गोष्ट वेगळी आसा. पण रितेशान काम कंटिन्युअस आपलें काम म्हणजे कंटिन्युटी आसा कामाची सातत्य जें आसा तें सातत्य दवरपाची गरज आसा इलेक्शन जाय पर्यंत. नाजाल्यार रितेशाक डिफिकल्ट वतलें. कारण कामाचो मनीस अशें एक हें जावपाक जाय न्ही. आतां अजित दादा पवार ते एक्सपायर जाले तेच म्हणटाले कामाचो मनीस. लोक कामाचो मनीस म्हणून पळयतात. तसो कामाचो मनीस म्हणून पळयलो जर जायत जाल्यार तो परत सो खंय तरी थोडे कडेन अशी चर्चा जाता की रितेशाच्या जाग्यार जर सपोज जर रॉय जर रावता आसत जाल्यार रॉया कडेन ती चड हें आसा की आपल्या फादरा सारकी लोकांक आपणावन घेवपाची. बरोबर. कितें स्वभाव म्हणजे दोगांच्या भितर स्वभावा भितर एक फरक आसा. पण रितेशा पेक्षा रॉया कडेन म्हणजे रवी नाईक जे आशिल्ले त्यांच्या स्वभावाचें जावं उलोवण्याचें किंवा लोकांक हँडल करपाचें एक हें आसा किंवा ताची बोली जी आसा रॉया कडेन ती म्हणजे खंय तरी म्हणजे तंतोतंत किंवा एक सिमिलर आसा. ओके. हेवटेन पळयत जाल्यार अपूर्व दळवी बी काम करतात. हय. आमी ह्या दिसांनी पळयता. बरोबर. सो तोवूय लोकां मदीं आसा. हं. सो खंय तरी म्हाका दिसता फोंड्या अटीतटीची लढतूय बी जातली दिसता. हय डेफिनेटली. आणि पार्टी कशी आसा आपली भारतीय जनता पक्ष सो केन्ना खंयचें डिसिजन घेत सांगूंक शकना. हय. कळ्ळें. पेडण्या बाबू आजगांवकाराक काडलो आनीक मोगो पक्षाचोच प्रवीण आल्लेकाराक तांणी घेतलो. हय. आमच्या झांटेक कुशीक काडलो आमदाराकच कुशीक काडलो आनीक प्रवीण शेट्टीक हें केलो. एक टायमार हाची तिकेट काडली आमचे सभापती आशिल्ले आमचे आतां रमेश तवडकर तांची तिकेट काडली. म्हणजे पार्टी केन्ना कितें डिसिजन घेत सांगूंक शकना. म्हाका भरपूर प्रॉमिस केलें सुभाष शिरोडकराक तूं 19च्या इलेक्शनाक सुभाष शिरोडकराक हें करपाक सगळें म्हणजे
सीएम धरून सतीश धरून सगळ्यांनी म्हणजे आमचे सदानंद भाई तनावडे असून किंवा विनय तेंडुलकर असून स्वतः म्हणजे घराकडे विनय तेंडुलकर आणि तनावडे आयिल्ले कितेंय करून तूं स्टेजीर येवपाक जाय सुभाष शिरोडकराला की बीजेपीच्या स्टेजीर येवपाक जाय आमी सांगलें ओके फक्त म्हजें एकच कंडिशन आसा की म्हाका फुडली जिल्हा पंचायतीचें हें जाय एक टर्म तरी फुडली जिल्हा पंचायत जाय ना आयकलें ना म्हणजे पार्टीचें तशें हें आसा आमकां म्हणपाक खंय तरी दुसऱ्या हितूंतल्यान पळोवचें पडटा म्हणून हें केलां म्हणजे फोंड्यान म्हणजे हांव हेका लागून सांगता की फोंड्यान फुडले एका युतीचेर बरेचशें भवितव्य जें आसा तें फोंड्या आसूं शिरोड्या आसूं हय सामकें ओके सो हे आशिल्ले जयदीप जयकृष्ण शिरोडकर सो तेंच्यांनी मेन मुद्दो घेतला तो म्हटल्यार ते इलेक्शनाक रावतले टिकेटीचेर आसूं अपक्ष आसूं पूण ते इलेक्शनाक रावतले आनी फुडलो जो आमदार जो आसा हो शिरोड्या मतदारसंघातलो जयदीपा आमकां पळोवपाक मेळटलो अशें दिसता. म्हजे अटोकाट प्रयत्न आसतले कारण कशें आसा जनतेक जाय हय. म्हाजे पेक्षा हांव रावतलो ही गोष्ट खरी आसा पण लोकांक जाय की जयदीप शिरोडकर इलेक्शनाक उबो रावलो ओके पळयत रावात न्यूज दिल्ली खातीर हांव दिनेश नायक.